Bapace, ani pătace, ani povedat mece navi, amen. Dăm dătânci cătea pe săga vă sfără sătra, vis ani art vol. Chitea că devatei amincie tau, săl tau, ani asau. Voi mă galbă una ani bine nou, hărie ca de sami, sumiac mărlon ca mie tau, tot som ca sol în urta, tot som ce te incie ta, ani ami ta ce te incie tau. Tirta ca aradan căria bopovitri sacramenta nam ce cătile zar zăm să sumi, am ca să ci curpa hanneta, besa va hanneta, dimigale ami. Mâni ami gaviam ghite, ai leam tuja darar, darshandi sumia udara. Kirtan 138 azi e kirtanam shankariyam ani sumya kya vaktami argandiviam ni kirtan bo apurbay che amka amcha deva chi stuti karun rasnara chi stuti karun aponidita sor padvedar rasnara srashti chi stuti mulon sagla srashti sove mulon hasevak amcha rasnara amcha sudvandara amcha masadhara deva Trieca de vac, amir gandiviam. Dar amir uctegarian kirtan, exchange salisani arte, pili voltam, majeprantum imanam.
Aleluia. Aleluia. Sărgătan sărve spre acei studicăra. Sărgătan sărve spre acei studicăra. Uns sărgint acei studicăra. Uns sărgint acei studicăra. Săglată cea dutană de acei studicăra. Săglată dutană de acei studicăra. Săglată cea dălbarană de acei studicăra. Săglată dălbarană de acei studicăra. Suriani sândrema de acei studicăra. Suriani sândrema de acei studicăra. Părzălit nechetrănă de acei studicăra. Părzălit nechetrănă de acei studicăra. Unsa entlea uns sărgat acei studicăra. Sângea uns sărgat acei studicăra. Molba oilea utcat acei studicăre. Sărvespre acea nava citi studicăru. Sărvespre acea nava citi studicăru. Chiteac tăne adeși dilo. Chiteac tăne adeși dilo. Ani tanci srăști zali. Tanci srăști zali. Tane tânca sasna cea sasna că. Tânca sasna cea sasna că. Stapit cheleantă. Stapit cheleantă. Tancandili ajnea. Tancandili ajnea. Tinche din sumorinantă. Din sumorinantă. Prătver taunu. Prătver taunu. Sărvespre acei studicăra. Sărvespre acei studicăra. Dăria cea raxa. Ano, ani gundiano, ujani kariano, hima ani dure, tace utar paltele avadala cea varea, părvătăna ani săglea dongrano, folancea rucano ani săglea devdarano, rana antlea sauzano ani săglea gurvano, jivdalino ani pakaten cea sukneano, pakarancha sukneano pratvecha rayano pratvecha rayano ani saglya rashtrano saglya rashtrano pudarano pudarano ani pratvecha munsubidarano pratvecha munsubidarano yuvakano ani yuvatyano yuvakano ani yuvatyano zantyano ani burgyano zantyano ani burgyano ti sagli sarvespracha navachi stuti karu sarvespracha navachi stuti kite akta che nav ekas vorte kite nav ekas vorte tachi mahima tachi mahima sargani samsara che Păzălda. Apre părgecto bol dita. Vacănii săgleată cea băgtancă. Izraela cea bârgheancă. Taca laghi astlele părgecă. Aleluia. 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 Preiselor. Ărgam bapa. Ărgam cesu. Ărgam pavitratmea. Oglam bapa. Oglam Oglam Chesu, Oglam Pavitratmya, Mahima Bapa, Mahima Chesu, Mahima Pavitratmya, Amka Raslelya, Poslelya, Sambalelya, Amchi Sarvan Kelya, Amshitay, Sadankale, Vasti Karcha, Amshitayinchi Yoncha, Amka Salon Varcha, Amka Sadans, Sambalcha, Amshadeva, Aichadesa, या घड़िए सगळ्या सृष्टे सवे सर्गी दळबरा सवे लाना वडा सवे आमच्या कुटुंबा सवे भावा बहिणी सवे मेळोन तुका आमेर गांधीता तुझी स्तुती करता तुका जय जय म्हणता समयाक जयकार करी आणि गव्यांगीत एच 70 पेज 108 सर्वस पोराक जयकार करिया ताचं नावाक महिमा दिव्या पदवी महिमा ताची वर्णिया वोडा ताळ्यान आमी गाव्या सर्वस्पोरा जयकार करिया ताचं नावाक महिमा दिव्या पदवी महिमा ताची वर्णिया वोडा ताळ्यान आमी गाव्या Kritya tachi pule, gavya tacha mana. Kritya tachi pule, gavya tacha mana. Dismanta che mukar sar pulta, vaibhavta so pulun vandita. Dismantache mukar sar pulta. Vaibhavta so polyun vandita Alleluia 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 Alleluia
Mario Petunami Kavya Mahima Tachi Pakanya Tariya Petunami Kavya Mahima Tachi Mahima Tachi Pakanya Vainiran Tariyasamiyachi Sudhigarya Sir Padvidara Devach Amcharasnarachi Pasnarachi Samarana Devach Sagalya Srishti Samay Melon Sărgindăl băran sume mălon, Hări e glan văr, Bava băini sume mălon, Nirantari zici sati zhau, Tuga maima zhau, Tuga maan zhau. Tachan navan hatu bariya, Jeen bore taka vakanya, Kirtanani stuti kariya, Moladik mok tasoni aria, tachanava hatu baria, jinbor takava kanya, kirtanani stuti karya, moladik mok tasoni aria. Kritya tachi pole gavya tacha mana kritya tachi pole gavya tacha mana dusman tachi mukha sarpurita vaibhav taso polin vandita dusman tachi mukha sarpurita Voi bauta so porin vandita. Hallelujah. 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 Taliya pettu nami gavya. Mahima tachi vakanya. Taliya petunami gavya Mahima tachi vakanya Nirantari asamiya Tashamoga Taneke lahari eka barepana Sadan samchade vishwasi dalya Tomche samaya son Amita che samenchi yetana Amka salon velodi Amchari eka vignan varandana amka nivalodi Despart de arie ca gădia ne vedea am ce dăi. Tăși maima păr găd kello deva, sași maima amii păr gădia. Tăgă stuti găriam. Săgđe am ce maon, am ce kali sărvas, tăși stuti găru. Tăcea paka atyan ce saule, Dita sărvank to vise. Ullu Maria takasadas atani chini saras tacha pakata che saule dita sarvak to vishe ullu Maria takasadas atani chini saras Kritya tachi pule Kavya tacha mana Kritya tachi pule Kavya tacha mana Dusman tachi mukha sarpurita Vaibhav taso polin vandita Dusman tachi mukha sarpurita Voi bauta so porin vandita. Hallelujah. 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 Taliya pettu nami gavya. Mahima tachi vakanya. Taliya petunami gavya Mahima tachi vakanya Nirantari taliya pettuvom Taliya petunami gavya Mahima tachi vakanya
தாழியு விடுவோம் தழிய பெற்றோன் அமி காவிய மைமா மைமா தாச்சி வா கன்யா ஹல்லேலூயா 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 புகசா மைமா புகசா மான் பிரைஸ் தி லார்ட் பிரைஸ் தி லார்ட் மகால் பவன அனிமினோ ஐச்சா பெயில்லவஸ் பாந்து அமி வசாம் आसम काय कोंग मेळता धर्म दत्तांचे कृत्य पुस्तक अवस्वर 17:20-24 एक्स चॅप्टर 17:24 हयच्या पहिल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळचें बोव प्रभाचें उतर सभार पूण आमी तें वाचलां आनी नियाळ्ळां सांग पुरो पूण आज आमी हें उतर आमी काडया 17:20-24 देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा हो संवसार आनी तातूंत आसलेल्यो सोर वस्तू रचलेलो देव सर्गा संवसारसो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी वस्ती करिना वा ताका कांय उणें पडलां म्हणलें बरी मनशाच्या सेवा साखरेची ताका गरज ना कित्याक तस्सू सर मनशांक जीव स्वास आनी सोर वस्तू दिता मुगाळ बाबा आनी भयणी आमी देवाची स्तुती केल्ल्यांत देवाची उडवीक सडना बिलकूल इट डज नॉट एड एनीथींग टू हीज ग्लोरी वा देवाक आमच्या सेवा साखरेची गरज ना तर आमी दिसान दीस देवा मुखार येता मागता स्तुती करता आनी हांगासर देवाचें उतर म्हणटा आमी 20:4 ओ संसार आनी सोर वस्तू रचलेलो देव सर्गा संवसार सोदनी जाल्ले निमती मनशांच्या वा मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी वस्ती करिना असो अर्थ कितें सभार पुडी आमी चिंतूंक बरो थोडी आमकां सांगतात आमी काल्याक ही गरजीक वचें आमी काल्याक व्हड व्हड ही गरजो बांदच्यो व्हड व्हड कटवना बांदचीं ताचे बदलाक आमी दुसरें काल्यां करियेत तरी गरजांनी देव ना आंगी देवळांनी देव ना आंगी आमी करची स्तुती तर व्यर्थ गी आमी करचें मागणें व्यर्थ गी आमी करची सेवा साखरी व्यर्थ गी तर देवाक तें ताचें तावन वा ताची व्हडवीक सडना वा ताका मानवना म्हणून न्हय असो अर्थ आमी समज जाय देवळांनी देव ना वा सक्रामेंतान देव ना वा तबेरनाकलान ना तें न्हय इज न्हय आसा देव आसा आमी मंदिरां बांदता आमी गरजो वेता वेता आमकां आमची स्मरणी एकी गरज आसा वा आमी सक्रामेंता मुखार वेता तबेरनाकला मुखार वेता खंडीत थंयसर देव आसा आनी हे कडेन आमकां वाचूंक मेळटा आमी काली एक उतर खान्न बायबलांतलें तेंस सोमा म्हणून पातयल्यार जायना आनी हे कडेन माते वसो वांजला वसो 18:19-20 देव म्हणटा खंय दोग वा तेग म्हजे नवे आजार जातात थंय हांव आसा तुम्ही दोघांनी एका मनान कितें मागल्यार हांव दिता म्हणटा देव तर देवळांनी मंदिरांनी संगत मेळचें आमी जेजूच्या नांवान बौतिस्म घेतलेली आमी देवाची भुरगीं आमी संगता मेळून मागणें करतना देव आमचे मदें हजार जाता खंडीत तर इगर्सांनी देव आसा ताबेरनाकलान वा सक्रामेंतान देव आसा आमच्या एकवटांत ही देव आसा आमी खंय मागण्या जमतीक सांगता मेळटनाय आमच्या वाड्यांनी थोडी बडी आमी SCC मिटिंगांनी बरो आसा देवाचें उतर वांटून घेवंक इल्ली सेवा साखरी करूंक सांगता मेळटा थंयसर ही खंडीत देव आसा देव ना तुलो जागो ना हो सगळो संवसार आनी सगळे रचल्लो देव ह्या प्रकृतीन ती देव आसा हरी एका वस्तूनी देव आसा रुखसडां फुलां फळांनी देव आसा पर्वत दोंगर न्हंयो सगळी देवाची महिमा आमी पळयता देवाकीस आमी पळोवया पूण खंडीत जावन देव ह्या सुवात्यांनी वसल्या संगतीनी खंडीत आसा पूण हांगासर देवाचो उद्देश जावन आसा तो देवान मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी वस्ती करूंक करिना वा खुशी उरिना म्हळ्यार तसो आनी एक अर्थ जावन आसा सुरू तावन देव पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता आमकां सांगून आयला हांव तुमचो देव जाता तुमी म्हजी प्रजा जाय जाय I want to be your God. You should be my people. म्हळ्यार देव आमकां संबंदांत जियोंक आपयता He is calling us for a relationship. अच्छा की चड
तो आमचे थंय व आमच्या संबंधांत व आमच्या काळजांत रावूंक आशेता. तो आमचो देव जावन आमी ताची पर्जा जावन जियेजय म्हणून देखून आमी मागता. हांव देखून आमी दिसान दीस देवा मुखार येता. हांव न्हय हाचे वरवीं देवाची वडवीक सरता वा देवाक ताचे थंय बदलावन जाता, ताचे थंय कांय बदलावन जायना. ही इज अ गॉड बाय हिमसेल्फ. तो देव, तो देवच. पूण हाचे निमती तो आमकां ताच्या कृपेन भरता, ताच्या सळावळेंत आमी वाडता. आराधन केल्ले निमती, मागणें केल्ले निमती, सक्रामेंत पवी सभेंत आमकां आसात, एवखरिस्त देवाचें उतर आमी वाचिल्ले निमती आनी अशें सांगाता मेळोन कितेंय आमी करता वा आमचें सखी कितेंय करता, तरी हें सगळें देवा तें आनी पेल्या तें संबंद आसा करूंक आमकां आदार जाता. एक बरो संबंद, एक सळावळ, रिलेशनशीप. आनी ह्या संबंदांत देव जशें आमी आयच्या पयल्या वाचपांत पळयता, 17वी वो आवस वर दंडोदचक्र त्या पुस्तक 20:8 Acts 17:28 थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. आज हांवें उल्लेख केलो आराधनाच्या सुरवेक हें उतर, कित्याक ताचे थंय आमी जियेता, चलता आनी आसा. We live, we move, and we have our being in Him. तर आमचे दोळे आमी दंभी मुगाड भवन आनी भयणीन हांव माग्या. देवान आमकां ताच्या सळवळेंत संबंदांत रावूंक आपोवन दिलां, मात्र न्ही आमकां जाय अशी कृपा दिल्या. पवित्रान आमकां अंतर विशयीच बावळटाची जिणी आमची सुरू जाल्या आनी ह्या बावळटांत आमी वाडून आसा. दिसान दीस जावं देवाचे उतर वाचून मागोवन वा आमी कितें करता ते सगळे मोगान देवानी पिलाच्या मोगान करता आसतना तो सुदैव आमचे थंय आसा. आमकां चलोवन वता म्हणलें खंडीत तसलो बावार्थ बरवसो आमचो जाता. आज आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आसा, जावं बरो तत्वार आसा, जावं बरो सभार जना. आज आमी ह्या सळवळे तावन भायर गेल्या हांव जावं बरो वा आमकां आमी सुकोवन गेल्या म्हण आमकां भक्त जावं बरो कितेंय आसूं सगळें देवाक आमी दिव्या माग्या. पवित्रत्मा आमचे थंय वस्त करता. पवी स्नान आमकां विशी सरान ताणें आमकां ताची कन घेतल्यान तो आमचे थंय जियेता. तर आज त्या सत्मेची कृपा आमी मागोवन घेवया. सोड्या आमकां समर्पण करया. आसा जाल्यार आमी दिमी गेल्या आमचें समर्पण करता आसतना आमकां मातनी आमचीं कुटुंबां आमचें कितेंय कश्ट तत्वार सगळें आसा देव आमकां समजता. देव सगळें घेता, आमकां नव्यान रचन करता, नवो बरवसो आमचो बावट घट करता, आमचो मोग सडयता. ताच्या सळवान येता सोंग तोच आमकां आदार दिता. गव्या आमी गीत J1:132-J1. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोनुये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोनुये. सुरवेर तावन रूपा धारली मनशाक तुवे रूपीत केले. सुरवेर तावन रूपा धारले मनशाक तुवे रूपीत केले. ये तू बापाच्या आत्म्या दीतू बोल मुझ्या आत्म्या. ये तू बापाच्या आत्म्या दीतू बोल मुझ्या आत्म्या. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोनुये. आत्म्या देवाच्या, बापाच्या, आत्म्या बापाच्या, सर्गींच्या, सर्गींच्या देवोनुये. मागे आम्ही पवित्रात्म्या आशे येऊन ताण येऊन आम्ही लाल येऊन माग्या. तो आत्मा आमच्या तेंची येता. त्या सत्म्यान तो आमकां बरी करता आनी तळ करता. आमकां जाय अशी कृपा दिता.
Sau că s-a da. Am că magongul ne-a tlevit la răscar să scară ni domacta. Am că dat și îmbârghin, de aia și îmbârghin tot gărda. Să ram și de închite asa, dar raza ce ne ia să le săglând o gărda. Am ce cânt besărai, am ce pirașra, am ce căst tătoare săglă dacă beton de una mi maghea. Apovi am povi drăt mea cam și tăi. Am ce rie ca sânctine, rie ca gârzane, to am că să-l învărăm, curpe în bărăm. Let's pray. Dăivic săbd sau nasul lui, săbda cea săctin sunt s-ar răsloi. Dăivic săbd sau nasul lui, săbda cea săctin sunt s-ar răsloi. E tu curpe cea atmea bărtu de neani vortea. E tu curpe cea atmea bărtu de neani vortea. Atmea de vacea, atmea bapacea, atmea sârgincea, devonuie atmea devacea. Atmea devacea, atmea bapacea, atmea sârgincea, devonuie atmea sârgincea, devonuie atmea sârgincea, devonuie. Încetă-ne ihatul ba în maghia. Aleluia, aleluia, aleluia. Stutică în maghia. Să glensăm că să mărpăn în maghia. Aleluia, aleluia. Tăpă uitrat m-am ștităi. Triec deva m-am ștităi. Vă se gărta. Așa mă gara m-am cămbărăm. Curpe în mărăm. Jesus, I pray in your name. Bless us. Heal us. Deliver us. Sanctify us. Maghia, mi vivide. Tessa vanca de raz salma de vasacharan karchi. Edwin Almeida Chakala, 60th birthday, Jacinta Fernandez, Mumbai. Kazarachi anniversary. Ignatius and Clara Sequeira, New York. Francis and Elena Mascarenhas, 48th wedding anniversary. Sunil and Marina Fernandez, Gurupur Kaikamba. Frank and Vidya Karosa, Kemtur. Second wedding anniversary, Cletus and Rowena, Thane. Frederick and Hilda D'Souza, Bachal. Hari Gandhi Mukam Kamisarla, Johnson and Abigail Pinto, Angeline DeCosta, Mumbai, Irene and Felix D'Souza, Vasai, Gracie D'Souza, Udupi, Rajesh and Vilma Krasa, Trasi, Cecilia Shanti Machado, Shakti Nagar. Pratek Tessama, Briston Ferravo, Balkunje, Ravi and Nirmala, Ekbarankuta Ambandunarchak, Studies and Exam Agatir, Alria D'Souza, Mangalore. Devadin Zellan Suda Samikartown, Jawahar Nazareth, Mangalore, Pulgadin Lat Makati, Sylvia DeCosta, Kuwait, Jerome Pinto, Baiturli, Magdalena Sequeira, Kulur, Francis Coutinho, Ram Ashwani, and Dinesh Ashwani, Virar, West, Nicholas and Assis D'Souza, Kinioli, Luis Tauro, Bachpe, Dennis and Maria Mohanis Udyavar, Maria Sequeira, Nirmarga, 17th death anniversary, David Lobo Wamanjur, Lawrence Fernandez Kire, Sarah Morris Nidodi, Tashensu, Josh Silovis on 7th death anniversary, Paniyur. Yababini Swayam Chita Savan Sumyak Beton, Sumya Chashirwad, Abizon Givyam.
प्रवेश गीत हम देवगन बुकांता नु गीत नंबर 1 रा 523 दळबारांचा सर्वेस परा तुकामी वंदिता महिमा तुझी सदास गाता काळ जाता दिन वास्ता सेवेचा स्पिरिता सोम्या काळजा आमची पेट मोवाळ तुझा मोगा सोम्या जिनी आमची नेट बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन सर्वस्व तुमचे सवय असो तुमचे सवय असो याजक भाव आणि तुझ्या सर भाव आणि बहिणांनो वगैरे तो संतोष भक्ता तुमची संगत आहे मी साधू सक्रिफीस भेटवूक आम्ही ह्या पास्काच्या खालार इतल्या हप्त्यांत हांव आयकत हांव कितें म्हळ्यार एकच तें थीम जावन आसा समी जिवन चला म्हूण तूं एक संतोशाचो थाळो सर्वदा आमी आयकत हांव जेजूचे शिश सगळ्या जाग्यांनी गेल्ले कडेन ताणें सांगचें कितें म्हळ्यार समी जिवन चला समी मेलो समी जिवन जालो आनी तो परतून येतलो म्हूण आमी विसाच्या वेळार तें सांगता असलें सत जावन आसा आमकां एक आशा दिवची भविश्याची आशा आमी क्रिस्तांव जायते पटी आमकां दगदण आनी कस सोसूंक पडटात पूण ते कश्ट सोसूंक आमकां जेजू त्राण दिता शक्ती दिता अशें आमचें जिवन आमी बऱ्या तरान मुखार व्हरूंक हें अध्यात्मीक सेंटर जावन आसा वट्या फायद्याचें कित्याक म्हळ्यार जायते आमचे क्रिस्तांव येवन तांच्या विश्वासान ते दृढ जातात हांगाच्या याजकांक आनी हांगा सर कार्यकर्त्या समेस्तांक हांव बरेंपण मागतां आनी देवाची कृपा सदांच तांकां आसूं आनी हांगा येतल्या समेस्तांक ती कृपा मेळो म्हूण हांव मागतां ह्या मिसाचे साक्रिफिसान फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया म्हज्या भाव भयणीनो ह्या पसत पयत्र तीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकां वळखया हांव पातकी देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनांची तणाव विसारून वायट आदारून पर्यंत सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध ह्या पसत बगीन सुद्दां सांग कुवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हज्या खातीर आमच्या आश्रस्त प्रादेव लागीं विनंती करात्म प्रार्थना मागता सर्वदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सस्नाच्या आजिविताक पावूं आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर काकूत सोमिया काकूत रातुया सुरेश्वर आमच्या देवा तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची वडवी तुवें आमकां परतून दिली आनी आत्म्याचें धर्मार्पण नव्यान आमकां फावो केलें ह्या तुज्या मोगाच्या देण्या पासत आमच्या काळजाची खुशालाय खुशालकाय दिसान दीस वाडय आनी एक दीस सर्गींचो उतरां वत संतोश आमकां खरेपणी मेळटलो म्हूण भरवसो धरून त्या पुनर्जीवनपणाच्या दिसाक अत्रेकान रावूंक आमकां कुरपा दी
am ce să mi-am tăia puta Jesus Christ vorbi. To khoro dev tuje savem pavitratme cha ek pranan jiyeta ani razva chalaita sasna cha sasna amen dharmaduta cha kritya pustakantle vasa paula sangata gelle te jan aten paryanta ka varn gele silasan ani timotin jata titte vegi yeun apnak mela che malli paula chi takid geun te bere yak pati partale paulo are yoga pache sabihuji raulo ani he pari ulog laglo athena cha mane stano sortarani tumi vishesh bhakti che munis mon maka spasht zala tumcha shaharantlyan hav bovon ani tumi aradhan karta tyo vastu polon astana aparichit devak mon boron asleli एक वेदी मका मेळली तर जाका तुम्ही ओळख नसताना आराधन करतात ताची हांव तुमका ओळख दिता वो संसार आणि तातूंत वसलेल्यो सर वस्तू रसलेलो देव सर्गा संसार असो धनी म्हणले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी रसलेलो देव वस्ती करिना वा ताका काय उणे पडला म्हणले बरी मनशाचे सेवे सक्रेची ताका गरज ना कित्याक तसो सर मनशाचो जीव श्वास आणि सोर वस्त दिता एक मनशा ताण सगळे मनशा कोळताने रसला आणि सगळ्या संसारार वस्ती करीशें केलां तांचे चारित्रीक काळ आणि तांच्या देशाच्यो घडी निश्चित केल्ल्यो ताणेंच मनशान आपणाक सोदीचे वा सस्पाचे आणि क्रमेन आपण तांकां मेळाचे म्हणून ताणें अशें केलां पूण निजाय की आमचे मदल्या कोणाय ताण तो चड पयस ना कित्याक ताचे थंय आमी जियेतांव चलतांव आनी आसांव जशें तुमच्याच कावी मदल्या थोड्यांनी म्हणलें आसा आमी ताची संतत तर आमी देवाची संतत वयस जाल्यार देव मनशाच्या कलेन वा चातुरायेन केल्ले बंगाराचे वा रुपयाचे वा पत्राचे मुर्ती सरको म्हूण आमी लेखिनाय नेणारपणाच्या काळार देवान मनशाक रियायती दाखयली ते नीज पूण आतां सगळ्या सुवात्यांनी आसलेल्या सुमेस्त मनशांनी पाताक रडोवन चिनी बदली जे म्हणून तो फरमायता कित्याक ताणेंच नेमलेल्या एक मनशा मरिपात नीती प्रकार संसाराची जर्ती कसो दीस ताणें निश्चीत केला आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठोवंक ताणी सोमेस्तांक हाची रुजवात दिल्या मेल्ल्याच्या जिवांतपणा विशांत आयकतच तांच्या मदल्या थोड्यांनी ताच्यो तारीफो केल्यो आनी हेर म्हणाले ह्या विशांत तुवें उलोवचें कितें आसा तें आनी एक पटी आमी आयकता अशें पावल तांचे मदलो भायसर गेलो तरी पूण थोडे जण ताचे फाटल्यान गेले आनी बवर्ताक वेंग मारूंक पावले हांचे मदें आर्य योगपाचे सभेचे सांदो दियोनीस दामारीस नांवाची एक स्त्री आनी एरा आसली त्या उपरांत पावल आतेनांत भायर सरन कोरिंताक पावलो देवाचे उतार देवाचे उडपकार श्लोक सर्ग आणि संसार भरल्या त्याच्या वैभवान सर्ग आणि संसार भरल्या त्याच्या वैभवान तुम्ही सर्गानिवासियानो सर्वेश्वराची स्तुती करा ऊस मळबार ठिकाणो केल्ल्यानो ताका वर्णिया ताका वाकाणा सगळे तुम्ही त्याच्या दुताणो ताका वंदिया तुम्ही त्याच्या दळबाराणो श्लोक सर्ग आणि संसार भरल्या तुझ्या वैभवान प्रितमेचे रजा आणि सगळ्यो परजा कुंवर आणि संसारांतले सगळे मनसोबदीदार जाणती आणि नेणती तरणाटी आणि म्हातारी सर्वेश्वराची स्तुती गाव श्लोक सर्ग आणि संसार भरल्या तुझ्या वैभवान वय सर्वेश्वराचे नाव ती वाकणू कित्या तांचे एकल्याचेच ताचे एकल्याचेच नाव भोव वरते ताच्या नावाची कीर्त सर्गा संसारार शेकांशेक पावल्या श्लोक
स्वर्ग आणि संसार भरल्या तुझ्या वैभवान. आपल्या परचेची सामर्थ्य तो वाढयता आणि सडयता. तसो त्याच्या भक्तांचो म्हणजे त्याच्या प्रीती मगाच्या इस्रायलाचो कुरोव आणि आनंद. श्लोक. स्वर्ग आणि संसार भरल्या तुझ्या वैभवान. उद्गार. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. हाव बापा लागी मागतलो तो तुमका एक मजतदार दितलो आणि वो तुमचे सवे सदंकाळ रावतलो. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sarve sport tumche sove asu. Tumche sove aso zuam parmane Jesu Krista ci shubarta mai ma tu ka esomya. Jesunu aple ashi sang mule ani ki zaityo sang di ave tum ka sang chwa sat pnata tum ka antyo vavum kutan kana sata so pavidrat mai lele avelare tum ka to sampurna satak von phaitalo. तो आपले सखी कांयस उलोवचो ना. आपणे आयकल्लेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजेंच. देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो मुझे थावनु घेतलो. देवाचे उतर वाकणी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्त दे म्हजे मुगाळ भवनो आनी बिनिनो पस्का कळारमे आसांव येवसो आयतार जेजूच्या स्वर्गारोहणासो आनी ताचे उपरांतलो पन्नासाव्या दिसा उपरांतलो आयतार तो आफ्टर 50 days पेंतेकोस्तसो. देखून आमी आतां ह्या दिसांनी वाचपांनी आयकता पवित्रत्म्या विशयंत चड आनी चड मजतदारा विशयंत जेजून आमकां कितें सांगलां आनी आयच्या वांजलांत जेजू म्हणटा सतासो पवित्रत्म आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताक वर्ण पायता सगळें शिकयता आनी जें कितें तो करता तें म्हजें थावन घेता. जेजू म्हणटा म्हजें थावन कित्याक बापाचें तें सगळें म्हजेंच. देखून तो म्हजें थावन घेता आनी म्हाका महिमा दिता. पवित्रत्म्याची सळावळ आमकां आसूंक जाय आनी हो विशय आमकां पवित्रत्म मेळ्ळा. पवित्र स्नानान क्रिस्मांत आमकां थिरायलां आनी जेतना जेतना आमी देवा थंय आसांव मागतांव जावं आमचें वैयक्तीक मागणें कुटुंबाचें वा आमी इगर्जें देवन सक्रामेंत वा रेतिर्यो वा कितेंय आमी कर देवाचें उतर वाचून देवाच्या संबंदांत आमी जियेतना सळावळींत हें सगळें पवित्रत्व आमचे थंय करता. तेका नाका आमी इंग्लिशान म्हणटा वी नीड टू हॅव अ वर्किंग रिलेशनशीप विथ द होली स्पिरीट. पवित्रत्म आसल्यार पावना पूण ताच्या सळावळेंत आमी जियेवचें आनी अशें जें कितें तें जेजून सांगलां तें सगळें दी तो पवित्रत्म आमचें तें करता म्हणलें आमी पतयेवचें गरज. आनी तें आयच्या पयल्या वाचपांत पळयता पावल आथेन्स. आथेन्स इज अ ग्रीक सिटी. थंयसर तो वेता आनी देवाचें उतर तांचे मदें परगड करता तर इतल्या धैर्यान आनी पळया पावल मात न्ही शिस पेंतेकोस्तो उपरांत पवित्रत्म्यान भरलेले कोणाकच भियेना. धैर्यान सगळ्या संवसाराक वचून शुभवार्ता प्रसार करता तर आनी आज पावल तशें करता आनी हें सगळें तो सांगता देवाची ओळख दिता जाल्यार हाका कारण
ताका आसलो तो संबंध पवित्रात्म्याच्या सळावळेन तो जियेलो पुनर्जीवन जेसू ताका दिश्टी पडलो आनी त्या उपरांत तो अशें जियेलो पावली एक अपोस्तल म्हणयेत आनी हें ताचें थंय जालां तर आमचें थंय देव खंडीत करता केन्ना आमी पवित्रात्म्या थंय जियेता तर आज ती कृपा आमी मागया इकडी बरो आमचे दोळे आमी दंबया तो मेळ्ळो आमकां पवित्रात्मो देवाचो सोत्मो ते आमकां तर देवा थंय आमकां संबंध आसा तर ताच्या सळवळेंत आमी जियोंक वाडोवंक आनी मुखार वसोंक तसो सुमी ह्या बलिदानांत आमकां जाय अशी कृपा दिवं आमे भेटवणाचें गीत गीत नंबर 4:30 उंडो गोवासो हार नायल्या स्वीकार कर बापा वायंदा कांसो हार नायल्या स्वीकार कर बापा आमकां सास भेटयता स्वीकार कर बापा जीवन है पावन कर दयाळ मोगाळ बापा म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना करी महिमेक आमच्या आनी आख्या पुरिसेबाच्या आदवा सर्वेस्पोर म्हणून घेव सर्वेस्पोर आमच्या बापा हे पास्क परबेचे संभ्रमे वरवीं आमची खाळ जावन सदांच संतोश भरीत आसूं आमच्या खातीर मेल्ल्या आनी पुनः जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो यज्ञ तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या असक्त सैमांत नव्या जिविताचें बळ वाडत वचूं आनी हे भाशेन सस्नेच्या संतोशाक आमी पावूं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सरस्पर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं आमची काळ जावं उबारुया आमी ती सरस्परा उबारता सरस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया अशें आमी करूंक फावो सरस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो हो कायदो निती सोनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेचे किर्ती आनी वाखणी वत्या दबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली जेदना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेदना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञांत संपूर्ण काय दिली जेदना ताणें आमची सडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेदना आपूण खरो याजक आनी खरी वेदी आनी बलिदान असो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलो देखून पासकांच्या संतोशान उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार पवीत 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 दळबारांचो सर्वेस परतून सर्गांनी संसार भरला तुज्या बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमेज कृष्णाची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कस मरम सोसूंक वेच्या आदी ताणें गुंडो घेतलो तुका नव्यान दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची
तेच परी जवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या अशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घे आहात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी करराचें हें रगत पातकांचें बक्षणां मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वरवतलें हें म्हज्या आवडा साक करात भवा तस गुर प्रगट हुया सोम्या जेजु आमी हो भूंडो खाता आनी है काल सिंतले पियेता तितले पोटी तू वैभवान येस आमी तुझे मरण परगटता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो पर जिविताचो वुंडो आनी ही सडवणाची काज तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवीत सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवन बापा पीटर पावल आमचे गवळी बापा आनी हेर गवळी बापान आमचे सुवेसचे निवृत्त आर्चपिस लियो समेसांग सगळे ह्या जागे वर्गा बराबर तुका प्रतिमगांत तूं वाडय पुनर्जिवन पुनसोबर वस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावनेची काकूळत कर तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या समेसांक तुजें पळजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेसांची दाय कर्म मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे मायेस संगाती भगवान झुजय तिसो पती भगवान धर्म दत्ता आनी सोर काणी तुका मनवल्यान विशेस कर सारनोळम सोगडणार झुजय फ्रेनार्ड मेळ्स एसवडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू ताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्व वेदाल बापा सर्व नन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सुरवंधराज ती आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज आमकां ये तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो विस्पोटचो ग्रास आज आमकां दी नेहमी आमचे सुटलेल्यां बक्षिता तशें आमची पदकां भगोस न्ही आमकां ताळें पद दिनाका पूण वाट्यांतलें आमकां निवार सर पद धरा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरोशान अत्रेकल्यांक आमकां तुजे उदा काकृतीन सर पत्रांतली सुटय आनी सर आखांतांतली वाटाय कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरतां म्हजी शांती तुमकां दितां आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजभोग चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिव्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर
देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी हे देवाची शैली संसाराचे पाप करता ती शैली जजवणा का पहिल्यान आम्ही सहसुभागी समी आत्मे म्हणजे प्रेम क्षमका पावना तुझ्या उत्तरान समका भलायकी म्हणतली गीत नंबर E21 558 सौम्या तुका सेवका त्रेता येण्याक तुझ्या राखून रावता तुका आवाज दिता जीवित मुझे समर्पिता सोमिया सदाय तू आमका पोसता नितळ उदकान तू दादोस करता पांचव्या सरोवा करून पायता जिणी सोपो येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता प्रार्थना सरस्पर आमच्या बापा आमची सडवण संभ्रमून आमी तुका गोवांचो हुंडो आनी दाखांचो वायन भेटयल्यात आनी तुवें परतून आमकां तिंच देणी बदलून पुनः जीवन जाल्ल्या जेजूची कोडीन रगत दिल्याय ह्या भोव अमुलीक रक्त देण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सस्नच्या जिविताच्या संतोशांत आमकां शाबीत पावय हे आमचे मागणे आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन हांगासर असल्या समेस्तांक देवरक म्हणटा आनी देवाची मिसनार आशिर्वादां तुमचेर वतो म्हूण आमी मागता तशेंच ह्या संस्थाचेर ह्या सेंटराचेरय जो कोणाक येता देवाची मिसनार आशिर्वादांचेर वतो म्हूण आमी मागया सुरेस्प तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्वदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन पसून याद क्रिस्त शांती तुमकां धाडटा हालेलुया हालेलुया देवाचे व्हड उपकार हालेलुया हालेलुया मगेश न्हू आमचे मदें आज मिसाचें बलिदान भेटयल्ले आर्च बिस्प भोपाल दिसचे निवृत्त आमचे एसविडीस बा बिशप आर्च बिशप लियो कर्नेलियो गांवांत कल्याणपूर गांवाक आयिल्ले ते आमच्या मंदिरांत काल हांगासर आयिल्ले आमचे समय रावले आनी आज आमकां मेसाचें बलिदान भेटोवन आमचेर मंदिराचेर समेस्तांचेर देवाचें आशिर्वादान तांणी मागल्या तांकां आमी ह्या मंदिराच्या तर्फेन बापा अब्राम सोर्यासाक आनी समेस्तांच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा एक घडी मुझ्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाचता भक्तीन गीता गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता हर एक मुझ्या सुख संतोषा सोम्या तुजो सांगा सोता